सुरवातीक सगळी बी रावया आमी गायन घेवया A13 पेज 6. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावदेव, एकलोच आमचो देव. सगळ्यांक एक बरो वासो, सगळ्यांक एकूच आशा, सगळ्यांक एकूच शेवट, सगळ्यांक एक आपोवणें देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावदेव, एकलोच आमचो देव. देव आमकां पळयता, ह्या आपोवण्यांक सोबता. तसले आमचे जिवीत जावनी निरोग धोरी देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावदेव, एकलोच आमचो देव. तुमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटेंत माये मोगाचो येवकार. आयचे हे मीस आमी भेटयता पोर्रेच्या सगल्या लोकां खातीर. आनी आयज खेरीत भाशेन जेन्ना आमी लौकिकांचो आयतार समोरमता, सगल्या आमच्या लौकीक भाव भयणां पासत आमी मागता. आनी खेरीत भाशेन आमचे पोर्रेचो सगलो लोक दर एके फामिलीक आमी हे मिसाचे भेटेंत देवा मुखार भेटोवया. दर एके फामिली पासत जितलेय प्रॉब्लेम्स आसात, कसलेय कोश्ट आसात, ते सगळे जेजू मुखार हे मिसाचे भेटेंत आमी घालुया. जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. डालिया, स्वेलन, कॉस्मस लोबो, लिओपोल्ड फेरांव ही आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस समोरमतात. तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आमचो भाव ऑल्विन डिकुन्या हॉस्पिटलान आसा, कश्टवता. ताका ताचे पिडेंतलो पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. आनी जायती आमची भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, तांची सगल्यांची इंतेसांवां आमी बापा मुखार घालुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी लौकिकांक भेटयलेलो हो आयतार समोरमता, खेरीत भाशेन दर एका लौकीक भाव भयणांक एक खेरीत कार्य आसा. आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां हो कार्य देवान आमकां मागला आनी दिला. हें कार्य म्हणल्यार जेजूनूच देवान दिलां तें 3 कार्य: प्रवादीक, राजकी आनी याज्ञिकी. आनी ह्या कार्यां वरवीं आमचे पवित्र सोबेक आमी गिरेस्त करूंक आमकां एक आपोवणें. तर ह्या आपोवण्यांक पाळो दिवन हे मिसाचे भेटेंत खालतीकायेन आमी आमचेच पासत मागुया. आनी जायते पावटी लौकीक भाव भयणां कशीं आमी घडये देवाच्या ह्या उल्याक पाळो दिवंक ना. घडये आमी देवाक पयलो वयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवंक ना. घडये आमी जें कार्य आमकां देवान दिलां तें आमी पाळूंक ना. देवा लागीं बोगसणें मागुया.
काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कौर. सोम्या काकलूत कौर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कौर. क्रिस्ता काकलूत कौर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कौर. सोम्या काकलूत कौर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजी अवगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणे दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोणवळायेन वागोय आनी तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजांक ओत्रे कोन सर्गींचें सूख आमी जोडीशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हवो होरवी, तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर कोत्ता तें सारकें ना. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव कोत्ता तें सारकें न्हय, वो तुमीच कोत्ता तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवंक पातक कोत्ता, देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवंक आनी समोर सांबाळूंक प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगलीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिलें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजी मारूक म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोळेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास धरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या पुर्विल्ल्या काळजाचो मोग मनान दवर. म्हजी तोन्नी पिरायेच्या पातकांचो उगडास धरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कोर. जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा बरो आनी एकाच उतराचो वाट चुकतल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलून व्हरता. दुर्बळ्यांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा.
बागयोंत पावलून फिलिपकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप। भावा भयणांनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलेंच मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार, आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखळटा जाल्यार, आनी आपुरबाय आनी कोणवालाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार, एक चिताची, एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मोनाची जावन म्हाका सारको दादोशी करात। पक्षांचें मोन दवरूं नाकात, सुखी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे ओन व्हरती म्हूण समजात। आपआपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात। तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी। देवाचें उतोरें। देवाचे वडोपकार। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। उद्गाराक आमी गायन घेवया B8 पेज 24। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक 2 पूत आसले। ताणें पयल्या सोरशी येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मळ्यांत आयज वावर कर। पुतान म्हणलें, ना वचो ना। पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो। मागीर बापायन दुसऱ्या सोरशी वचून तशेंच सांगलें, पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना। ह्या दोगांय भितर कोणें बापायची खुशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान। जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 वसूलदार आनी नायकिणी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात। कित्याक जुवांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सोरशी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना, पूण 2 वसूलदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सोत मानलो। तें पळोवन तरी ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे। वाकाळी तुका क्रिस्ता। प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी खुशाल आसता जिवितान, जेन्ना आमकां जाय तें सगळें सारकें जाता, आमी तेन्ना देवाक वाकाणटा। रोखडींच आमी हांगा थंयसर देवाक आर्गां दिवंक वेता, इगोजेंत येता
वो खंयचेय पयस पिलग्रिमेज प्लेस आसा थंयसर आमी वेतोलीं, कितलेय दुडू पडल्यार कितलेय पयशे पडल्यार आमी तयार आसां, कित्याक आमकां देवान हें कितें तरी देणें फावो केलां, जावं आमकां भुरगें फावो केलां, वो आमच्या जिवितान जावं देवान कितें बरेंपण दिलां, वो आमच्या जिवितान देवान एक व्हडली मिलाक केल्या, तर ह्या खातीर देवाक आर्गां दिवंक आमी वेतात. पूण जेन्ना जिवितान कितें तरी वायट घडटा, जेन्ना जिवितान कांयच आमी चिंतात ते भशेन सारकें जायना, आनी जेन्ना आमी निराशी जाता, फ्रस्ट्रेट जाता, तेन्ना आमी देवाचेर शेणटा. वी say bad things about God, that God is not involved in my life, ह्या देवाक म्हजें पडलोलें ना. आयज पयल्या वाचपान एझेकियल प्रवादी अशेंच म्हणटा देवा विशीं, हो देव आमचो सर्वेस्पोर कोत्ता तें सारकें न्हय म्हणटा तो. वॉट आर गॉड इज डुईंग इज अनजस्ट, अनफेअर. थोड्यांक बरें कोत्ता तो, थोड्यांक वायट कोत्ता, आनी हो देव ताका जबाब दिता आनी सांगता की हांव कोणाकूच अनजस्ट ना, वो हांव कोत्ता तें सारकें न्हय अशें तुवें म्हणूंक जायना. कित्याक तुमी जें कितें कोत्तात, इज्रायल पोरजेक विचारता तो, एझेकियल प्रवाद्याक विचारता, तुमी कितें कोत्तात तें सारकें आसा, वो तुमी कितें कोत्तात तें सारकें न्हय म्हूण तुमी म्हजेर ब्लेम घालतात. आनी हे परी जेन्ना देव ताका प्रश्न विचारता, देव ताका हो एक संदेश दिता, खोर संदेश दिता एझेकियल प्रवाद्याक, आनी ती म्हणल्यार आमचें जिवीत सारकें ना. आनी आमचें जिवीत तर सारकें ना, आमकां फावो तो इनाम जो देव दिवचो आसलो तो मेळचो ना. आमचें जिवीत तर निटायर आसा, देव आमकां आशिर्वादान भरतलो, तर आमचो देव अनजस्ट ना. आवर गॉड इज नॉट अनफेअर, बट वी आर नॉट unfair to him in our love, in reciprocating our love to him. आमी सारकी नात, देखून आमकां उरलेलें सगळें सारकें दिसना. आयज दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो फिलिपकारांक बरोवन तांकां तांचें जिवीत निटायर घालूंक आपोवणें कोत्ता. तो तांकां जेजू भाशेन खालती जावंक आपयता, टू बी हंबल just like Jesus was. हो आविस्वोर, the second chapter written to the Philippians, chapter 2, 6 verse to 11, आमी पळयता ह्या रिडिंगाचो एक भाग तो. इट इज कॉल्ड केनोसिस, सेल्फ एम्प्टींग. म्हणल्यार जेजू आपणाकूच ओतता. ही सेल्फ एम्प्टीज हिमसेल्फ इन ह्युमिलिटी फॉर अस. जेजू इतलो खालतो जालो की ताणें आपूण देवाचो पूत म्हूण तो विसरलो, कित्याक ताणें आमचें पातक पडलेलें, कित्याक ताणें आमकां खालती जावचे खातीर आमी आपूण पयलो खालतो जालो, टू सेट एन एग्जाम्पल. आनी ह्याच खातीर आमकां जेजू ही देख दवरता, टू बी हंबल पीपल, टू बी हंबल बिफोर अदर्स, आनी सेवेत साकरेची मनशां जावंक आमकां उलो मारता. दुसऱ्यांचेर बोट दाखोवंक न्हय, पूण आमचें जिवीत निटायर घालूंक दुसऱ्या सोवें सेवेची जावंक. आयज शुभ वर्तमानान मातेवा प्रमाणे बरयलोलें हें शुभ वर्तमान, हातूंत जेजू एक वपार दवरता. एकलो दादलो आपल्या पुतांक धाडटा आपल्याच्या मोळ्यांत वावर करूंक, आनी तो पयल्या सोरशी येवन अशें म्हणटा, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोळ्यांत आयज वावर कर. हो पूत कितें म्हणटा? वॉट डज द सन रिप्लाय, द फर्स्ट सन कितें रिप्लाय दिता तो? ही सेज दॅट हांव वेतां, हांव वचो ना. पयलो पूत म्हणटा हांव वचो ना, पूण मागीर तो वेता. फर्स्ट ही सेज नो, बट देन ही गोज. तो वावर करूंक आसा, तो वावर कोत्ता. तर ताच्या मनान पयलें आमी ना पळयता, पूण उपरांत तो वावर कोत्ता. दुसरो पूत आसा तो पयलो वय सायबा म्हणटा. आतां आमी पळयता एक बैल, खंयचो बैल पळयशात, वो खंयची गायेक आमी सपोज बांदला, एक बेल बांदता नॉर्मली, आनी आमी तांकां म्हणटात घांटा बैल.
तो कितेंय जाल्यार ओहें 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 कोता, येस, पूण मागीर तो वावर कोत्ता काय, वो आपूण तो पूत जावन आसलो एक गांठा बैल, दुसरो पूत आसलो तो, वय सायबा म्हणटा तो, पूण मागीर वावर करिना. आमचें जिवीत कसलें काय? हाऊ डू वी बिहेव? आमी गांठा बैल जाता काय जेन्ना आमी देव आमकां कितें करूंक उलो मारता. बावतिजमा वरवीं हांवें सुरवातेच्या उतरांनी सांगलां ते भाशेन, जेन्ना देव आमकां उलो मारता, आमकां मागता आपलें कार्य फुडें व्हरूंक, लौकीक भाव भयणां कशीं आमी हो वावर फुडें व्हरूंक पयलीं वय म्हणटा आनी मागीर वावर करिना, वो आमी राजी आसना पयलीं आनी उपरांत आमी वावर कोत्ता. वॉट इज माय बिहेवियर? हाऊ डू आय रिएक्ट अँड रिस्पॉन्ड टू गॉड्स कॉलिंग फॉर अस? आमकां दर एकल्याच्या जिवितांत, फामिलीन पयले सुवातेर, वी आर बिगिनींग इन आवर फॅमिली. आमचे रुट्स, आमचे सगळे आमचे फामिलीन आसा. तर फामिलीन जियेतना आमकां आपोवणें आसा आमच्या फामिलीच्या सगळ्या वांगड्यांक देवाक लागीं हाडूंक. हांव कशे भाशेन वावुरतां? पयलो, हांव देखीचो मनीस जाता काय? एम आय एन एग्झॅम्पलरी पर्सन इन माय फॅमिली? हो प्रश्न आमकां विचारुया. वॉट इज माय बिहेवियर? कशे भाशेन हांव वागतां? कोणें कितें म्हणलें जाल्यार पयलें उतर जें म्हज्या तोंडार येता ती जावन आसा एक गाळी, वो पयलें उतर जावन आसा समजिकायेचें, बोगसण्याचें. आनी जे भाशेन आमची उतरां, आमचो वेव्हार, आमची वागणूक आमचे फामिलीन जाता, तशींच आमचीं भुरगीं तशेंच वागतलीं, तशींच वागणूक दाखयतलीं, तसलींच संवय तीं आपल्या जिवितान आपणायतलीं. तर म्हजें जिवीत कसलें आसा लौकीक भाव भयणां कशीं? हो लेटी संडे आमी समोर रमता आमचे डायसिजीन आनी ले अपॉस्टलेट हातून वावुरतात जायते दोग जाण पाद्री आमचे, आनी तशेंच जायतीं लौकीक भाव भयणां. तर लौकिकां खातीर हो भेटयलेलो आयतार आमकां एक संदी रिफ्लेक्ट करूंक, म्हजें जिवीत कसलें? वॉट इज माय लायफ? हाऊ डू आय रिएक्ट टू गॉड्स कॉल? कशे भाशेन हांव देवाच्या उल्याक पाळो दितां आनी कशे भाशेन हांव जियेतां? हांव प्रमाणीकपणान जियोवन देवाक मानवता तसलें जिवीत जियेतां काय? हो प्रश्न आमकां विचारून आमचें जिवीत निटायर घालूंक आमी वावरुया. आनी आमकां एझेकियल प्रवादी सांगता ते भाशेन देवाचेर आमी शीण करचो न्हय. लेट अस नॉट से थिंग्स अबाउट गॉड वेन गॉड इज नॉट इन माय लायफ, ओ गॉड इज नॉट इन माय लायफ. घोडी देव सगलो गोत आमचे मुखार आसा, आमी देवाक वेळ दिना. तर ह्या आमच्या देवाक आमच्या जिविताचो माज करुया, ताका फावो तो वेळ दिवया आनी आमची जिवीत निटायर घालून आमचें आपोवणें देवाचें जें आमकां आसा लौकीक भाव भयणां कशीं, आमी तें ताका पाळो दिवया. लेट अस पुट इट टू प्रॅक्टीस आनी बरी प्रमाणीकपणाची लौकीक भाव भयणां जावंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सगलीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी बापा मुखार परगटुया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापा, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रुजणाराक आनी जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत समलो, अंकवार मरयेंत हांवें जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय,
पातकाचे बोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमची कांय मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत आमी मागुया. खेरीत भाशेन जे आमचे फुडारी लौकिका खातीर जे आमचे केंद्र आसा तातूंत वावुरतात तांचे खातीर मागुया. सगल्या आमच्या यात्निकां खातीर मागुया. लौकीक भाव भयणां खातीर वावरूंक आनी तांकां देवा सोरशीं व्हरूंक तांचें कार्य तांच्या जिवितान पाळूंक आदार आनी बळ बापा लागीं मागुया. संवसाराचो कारबार चलयतले आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत आमी मागतां. आपलो वावर आपल्या फायद्याक न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर करूंक आनी समाजांत एकवट आनी खुशालकाय आनी देवाचो वावर फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमकां मेळ्ळां तें खेरीत आपोणें वळखून घेवंक आनी मनशांची काळजां मनां कांटोवपाची वावर आनी संवसार नवो करपाचो कार्य मोगान करूंक बापा लागीं आमकां बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आळसाय आनी बेसारमाय करिनासतना आमच्या कातोलीक भावार्थाची ओदीक आनी ओदीक वळख घेवंक वावरूं म्हूण आनी थीर जाल्लो आमचो भावार्थ आमचे दिसपटे जिविताचे चालीन पुरगोट करूं म्हूण बापा लागीं आमी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून जायत्या लोकांक जायतें नुकसाण जालां. जायत्या लोकांक हॉस्पिटलांनी कोस सोंसूंक पडल्यात. जायतीं आमची भाव भयणां परदेसांत शिरकलोलीं आसात. असल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांक हे कोश्ट जेजूचे कुरपेन आनी आदारान सोंसूंक बळ आनी आदार बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा, ही मागणी तुजे मुखार आमी खालतीकायेन उबारल्यात. तुज्या पुताचें जिवीत आमचें करूंक तुज्या पुताची खालतीकाय आपणावून तुज्या उल्याक पाळो दिवंक आमकां आदारांनी बळ दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटोने वेळार आमी गायन घेवया C13 पेज 33. Shetanti sukli konsani biya, zumnitli sukli volani bika, mukuta wauraco, suntosto koshtaco, puru mentamcha jauraco. Turi bapa dana, dana sabar, Godun tuzo ikut संस्कार ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावूं एक दीस तुजे मुखार. दोळी बापा दाना दाना साबार घडून तुजो एकूच संस्कार ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावूं एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोणवाळ्या देवा,
आमी तुका वोमताव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सोगल्यांक देण्याची निरोंतरी वावती जोर. हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्ब काडी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कुश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमकां समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो परगटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरता. सोम्या जेजू तुजें पुनर्जीवनपण परगटा. सोम्या जेजू तुज्या
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबाबणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामळ पुडेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमतात दालिया, स्वेलन लोबो, कॉस्मस लोबो आनी लिओपोद फेलरांव. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. ह्या व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां कश्टावतात. तांकां सगल्यांक पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांचोय उगडास करून ह्या वेळार आमी मागता. खेरेत भशेन ऑल्वीन दिकोना ताकाय तुजी पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया, देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन दोर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एक पवना सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां हें सोबीत मागणें शिकयलां. आमच्या सर्गींच्या बापा कडेन आमचो संबंद थिरावंक, ताचें आयकूंक, ताचे आज्ञा आमच्या जिवितान पाळूंक, बरी लौकीक भाव भयणां कशीं आमचें कार्य पाळूंक आमच्या जिवितान बापाचोच आदार आमी ह्या मागण्या वरवीं मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले
आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशीच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सौम्या तुमचे तुमचे भितर भितर येवचें येवचें म्हाका म्हाका फावना, फावना, पूण पूण तुज्या तुज्या एका एकाच उतरान उतरान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस वेळार आमी गायन घेवया D32 पेज 64. देवा उतर म्हाका घेता, देवा उतर मरण वांगडा, तोशेंच आमकां फावो जाली, येरूय देनी वांटून आमी, जाता बापा भुरगीं तुजी, जाता गोरी बाबोय सगळी, जाता बापा भुरगीं तुजी, जाता गोरी बाबोय सगळी. ओत्मीक कुमन्यावाचो आत. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थोया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याचे तशेंच कुडीच्या सोहरबा हायटाक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समोरून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हे आमी मागता आमच्या क्रिस्ता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. मातशी बसूया. भाव भयणीनो, आयज खुशालकाय भोगता, कित्याक आमचो एक रावंड आख्खे पॅरिशीचो आमी काबार केला. समुदायांतल्यांक कोणाक घडटा तांकां येवपाक अदीक करून 65 years and below आनी 10 years and above तांणी आयल्यान तांणी वांटो गेल्या. जायते जाण येवंकूय ना. जाता जाल्यार ह्या रावंडान, सेकेंड रावंडान आमी दुसऱ्यांकूय सोयेक दिवचो मिसांत वांटो घेवंक. आमचे वॉलंटियर्स आसा जायते वावुरताच. आमचे PPC वांगडी आसा जायते वावुरताच ही मांडावळ घडोवन हाडूंक.
जायते पावटी घोडे घोडे विचारचें पडटा, थोडी निमाण्या वखदाक लेगून नांव दितात. आमी आतां थोडो वाडयला नंबर, अरावंड 36 मेंबर्स आमच्या समुदायांतली एक पावटी येवंक जाता. आतां फ्युनरल इतेरांक आमी अशी पद्दत करता, घरा लागीं सावन तुमी मोडें हांगासर इगोजेन हाडटा. इगोजेन मोडें हाडल्या उपरांत आमी तें धांपूनच दवरता, उकतें करिना, कित्याक सगल्यांक बऱ्या पसत. हांव जाणा वायरस तसो वचना, पूण आमी तें धांपून दवरता आनी हिंगासर मीस करता. आतां मिसांत सुमार 30 लोक वांटो घेवंक जाता. 30 लोक ती कॅपेसिटी आमची आसा. हांव बरे भशेन मागतां, मांडावळ सांबाळात. इतेराक लेगून आमी इतेर हाडल्या उपरांत हांगासर जायते कोचचे पडटा आनी वॉलंटियर्सांक जायते आदार दिवचो पडटा. तांकांय आमी स्पेशल आपयता, तो तांचे तुमी आयकोचें म्हूण आमी मागता. काजारांक आतां काजारां जायतीं आसतलीं भाव भयणीनो. काजारांक आमी 35 लोक आमी आपयता. 30 to 35, लास्ट नंबर 30 to 35 विथ 1 कॅन्टर, सिंगर, एक कोण वाजयतलो आनी एक कांतार करतलो, आनी त्याच बरोबर उपरांत एक फोटोग्राफर और एक विडियोग्राफर, दोनूय बरोबर ना, एकलोच कोणूय. वाचपाक कोत्तेले फकत वाचपूच फर्स्ट आनी सेकंड रिडींग आयतार, जाल्यार नाजाल्यार काजारांक एकूच रिडींग आसतलें. आनी भावार्थाची मागणी, सुरवातीची उतरां तुमी कांय करची ना, पूण पाद्री करतलो. इंट्रोडक्शन जावं प्रेयर्स ऑफ द फेथफूल आमी पाद्री करतले, ऑफरट्री आसची ना. मांडावळ मातशें व्हंकले न्हवऱ्यांनी सांबाळपाचें, आनी त्याच बरोबर डेकोरेशन आमी इगोजेन कांयच करचें ना. फकत एक वाज हांगासर फुडल्यान आनी एक ब्लेसड सॅक्रमेंटाक एक वाज फुलांचो दवरतले. बांकांक आनी खंयच कांयच डेकोरेशन भायर लेगून आमी कांयच करचें ना. तर हांव सोजमत ही मांडावळ तुमी सांबाळटली म्हणून. कम्युनियांच्या पयल्या कम्युनियांच्या भुरग्यांक आवय बापाय लागीं मागता, मातशें तांकां आमचे CCR टीव्हीचेर आनी तांचे यूट्यूबाचेर ह्यो दोतोनीच्यो क्लासी जाता, तातूंत तुमी वांटो घेवंक आदार करचे. दोतोन सगळी स्ट्रक्चर फॉर्मुलाज आसा ते तुमी घरा लागीं भुरग्यांक शिकोवचें म्हूण मागता. तुमच्या लागीं घोडो ना, तुमच्या शेजाऱ्याक तुमच्या घराक कोणूय आसा, देव संदेशकार आसा, तांचे लागीं धाडचे. आमची संदेशकारां तुमकां आदार करतलीं. फुडल्या आयतारा दिसा आमी सकाळीं 11:30 वाजता कोणूय पयलो कम्युनियन घेवंक सोदतात तांच्या आवय बापायक आमी जमात घेतलो. 11:30 वरांचेर फुडल्या आयतारा दिसा आवय बापायनी आपल्याच्या भुरग्याची जावं सर्टिफिकेट दिवंक ना जाल्यार त्या दिसा घेवन येवची. आयताराची 3 मिसां आमची आसता. सकाळीं 7:00, दुसरे मीस 8:30 वरांचेर आनी तिसरे मीस 10 वरांचेर. सोनवाराचे आयताराचेच मीस आमी करता 5 वरांचेर. 4 वरांचेर इंतेर आसतलो. एलिझा सुवारीस सालीसवाडांतले ताचे आवय संपल्या. 4 वरांचेर तिचो इंतेर जातलो. आमी इतेराक मिसूय करता, देखून 25 ते 30 लोकांक तुमी आपोवचे. आमच्या कॅटेगिजम क्लासरुमांक डोनेशन दिलां. ऑल्विन आनी डॉना डिसुजा, मिरामार 2 lakhs, 2 लाख रुपया. डोनेशन दिलां फॉर चर्च मेंटेनन्स. वेल विशर कारास्को वाडो 5,000. वेल विशर ब्रिटो वाडो 5,000. चर्च मेंटेनन्साकूय जायते आमकां देस्पेस जाता. तुमी हांगासर दर दिसा वीकडेज पासून येता, आमचे डोनेशन बॉक्स थंय आसता. तुमी कितेंय घालचें हो आदार आमचे इगोजेक वेता. आनी ह्या फाटल्या दिसांनी खूब देस्पेस जाला. आमी फाब्रिकांतले थोडे पयशे काडल्या मेंटेनन्साक.
आमी तुमचे मेळटा ते पोत्तून आमी थंय घालता. तुमच्या उदारपणा पासत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज लौकिकांचो दीस. आमी लौकिकां खातीर मागता तुमी लौकीक सगळीं जी भावां भयणां जायतो वावर करतात आनी तुमच्या भावार्था पासत तुमचे आकारणे पासत अदीक करून आमची मागणी जावन आसा. भावा भयणीनो, लौकीक आपलो भावाट परगोडटा आपल्या कुटुंबान पयले सुवातेर. घरान सदांच मागणें करचें. तेरसाचें मागणें चुकयनासतना करचें. तेरसाचें मागणें जाल्या उपरांत धाकटुले बायबल दिसाचो आमी जें वाचप आसा जावं पयलें वाचप ओ दुसरें वर्तमान घरा लागीं तेस जाल्या उपरांत वाचचें. ताचे धाकटुलो नियाळ करचें. लौकिकांनी आमकां जायतो आदार आमकां फिरगोजेक आदार दितात आनी तुमी दितलें म्हण हांव रावतां. तुमचे पासत आमी मागत आसा. देवाचे कृपेन आनी इगोज मातेच्या कायद्या प्रमाणें काजार जाता एल्वीस रिचर्ड कुरिया, आंकवारपूत बेनेडितो जोझफात कुरिया आनी वेन्सेस्लाव कोसेसांव सिक्वेरा, जल्मला म्हापसा, रावता नायकावाडो, वेल्ला पार्रा. काजार जाता सुझान रॉड्रिगीज हाचे लागीं आंकवादू कास्टो रॉड्रिगीज आनी मारिया इसाबेल रॉड्रिगीज, जल्मला मुंबय, रावता अंधेरी, मुंबय. गॅविन शेन डिमेलो, आंकवारपूत एलन पाशांव डिमेलो आनी ऑड्री मारिसा डिमेलो, जल्मला कांदोली, रावता काणका, पार्रा. काजार जाता रेचल एग्नेस अल्मेडा हाचे लागीं आंकवारदू जोकी लॉरेन्स अल्मेडा आनी लुमेन तेल्मा रुजारी अल्मेडा, जल्मला पणजे, रावता नागवा, बार्देस, गोवा. नायजल फ्रांसिस्को डिसुजा, आंकवारपूत कॅजिटन डॉमिनिक डिसुजा आनी सेल्सा ग्रेसी डिसुजा, जल्मला दुबय, रावता बोक्याच्या राडी, पार्रा. काजार जाता मनीषा एन्सिला वाज, आंकवारदू मार्क वाज आनी अनिता वाज, जल्मला बाटवल, रावता मध्यांतर, कर्नाटका. हांचे मदें आडकोड आसा जाल्यार सांगून दिवचो कायदो आसा. उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया F13 पेज 91. Kushal soldans ami bauche, kushal dados ami rauche, moga jivite kutspore, baboina jivite kore. Kushal soldans ami bauche, kushal dados ami rauche, moga jivite kutspore, baboina jivite kore. Amchi kaza koshe nadar, nitolaune more utkar. Amcho baboy asa sorkar, amche dosu amche bandar. Kushal sodan sami bauche, kushal dados sami rauche, moga jivite kutspore, baboina jivite kore.
Kushal sodan sami boche Kushal dadu sami rauche Moga chivite kuspore Baboy